आज आमचे बेल एप्लिकेशन आशिल्लें सेशन कोर्टा कडेन हांगा म्हापसा ताणें पयलीं बिचोले घालें, बिचोले ताचें रिजेक्ट जालें म्हणटना आतां म्हापसा बेल एप्लिकेशन जालां. म्हापसा बेल एप्लिकेशनाक ते दिसा दुसऱ्या जजा मुखार आशिल्ले आनी थंय आमची इंटरव्यूनींग अलाव जालें की नोटिफिकेशन दिलें म्हणून. आज आशिल्ले ते आर्ग्युमेंटाक किंवा सेक आशिल्ले आनी ताचेर रिप्लाय आशिल्ले. ऑल आउट करून मॅटर ऑपोजीट सायडीतले कोण येवना थंय, पण थंय कोर्टान पळयत जाल्यार से थंय आय वचून आशिल्लो. सो ताका लागून आयवोक लागून आतां मॅटर परवां दवरल्या 5 तारखेक सांजची. 5 तारखेक सांजची से आसतलो, मागीर आमची रिटर्न आर्ग्युमेंट आसतलें. आनी आमचो जाता तितलो जोर आसतलो की ह्या जे श्रेया धारगण कोण आसा पळय ताका बेल म्हणटा ती जावची न्ही. कळ्ळें, ती जर बेल जर जायत जाल्यार सगळ्यांक हानिकारक आसा, सोसायटीक हानिकारक आसा. सो आमी मातशें आमच्या दृश्टिकोनाच्यान जाता तितले प्रयास करता देवीच्या आशिर्वादान की बेल म्हणटा ताका जावची न्ही म्हणून. जाता तितलो ज्युडिशियल रिमांड वाडोवपाचो. कित्याक तुमी पळयलां आसतलें की फाटले फावट ताका केप्यां कोर्टान बेल रिलीज केल्ले बेलीचेर. आतां कंडिशन घातली की असले ताणें परत रिपीट करचें न्ही. पण ताणें जेन्ना ताका हातून व्हरताले, हॉस्पिटलान व्हरताले, आजिलो हॉस्पिटलान, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हापसा, तुमी पळयलां आसतलें ताच्या तोंडाचें उतरां आयलीं की बाबा ह्या धोंडाक जर आपूण जर कितें चुकलां जाल्यार आपूण होमकुंडांच्यान भितरच्यान वतले म्हणून 20 मिनटां थंय रावतले म्हणून. पण हे परत आमच्या भावनांचेर परत आघात करता हें, कित्याक ताका कोर्टान वयल्यान ताकीद दिल्या की बाबा तूं अशें रिपीट करनाका म्हणून. पण परत जर अशें करत रावलें जाल्यार कोर्टाक सुद्दां फाल्यां निर्णय विचार करचो पडटलो की ह्या बायलेक भायर सोडलेली बरी काय भितून ज्युडिशियल कस्टडीन दवरलेली बरी म्हणून. ती ऑलरेडी बिचोलच्या कोर्टान निर्णय घेतलो तो हांव योग्य घेतलो आसा, ताका बेल रिजेक्ट केल्ली. आनी कित्याक ते भायर लोकांची जी मानसिकता आसा, की धोंड जे आमचे आसा ऑल ओवर गोवा आनी ऑल ओवर वर्ल्ड आसा, कळ्ळें. ताका लागून लोकांची मानसिकता अशी आसा की ते जेन्ना खंय पुलीस स्टेशनार जावं खंय भायर मेळटले जाल्यार ताजेर कितें जावं शकता हें आमी सांगूंक शकना. पण ताची मानसिकता जी थोडी तरी शांत जावपाक जाय. त्या दृश्टिकोनान ते भितून जितले आसतले तितले हांव म्हजे कडल्यान तरी म्हाका दिसता आदवोगाद म्हणून की लॉ एंड सद्या तुमी पळयता की सद्या हें चालू आसा कोड ऑफ कंडक्ट, फाल्यां इलेक्शन कावंटींग आसा. सो ह्या मदीं जर समस्या गजाली जर घडत जाल्यार सगळ्या लोकांकूय त्रास जावं शकता. सो ताका लागून हे ज्यो गजाली घडटा पळय त्यो बऱ्याक लागून घडटा आनी ताका बेल दिवची न्ही. आमी जाता तितली आमची तयारी दवरतली. म्हळ्यार की पयलीं एक बारीक विचार करा, एक 10-15 वर्सां पयलीं ही परिस्थिती केन्नाच गोंयांत नाशिल्ली. हे चडशे लोक भायले येतात किंवा लोकांची मानसिकता अशी जाता की एकामेका बद्दल चाळून घालतात. पयलींचे आमचे गोंयकार जे हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव कोणूय आसूं ते इतले बरे आशिल्ले, आमी एकामेकांक मेळून मिसळून वागताले, एकामेकाचे एका सणाक सुद्दां एकामेकांक वताले, आमी सगळे सेलिब्रेट करताले. पण आतां वातावरण अशें जालां की प्रत्येकान कितें केलां, प्रत्येकान हे एक हेचेर धर्माच्या आदाराचेर एक तरी एक युद्ध शिडलां कशें, कळ्ळें. प्रत्येकाच्या मनान वेगवेगळ्यो भावना घातल्यो वता आनी त्यो निर्माण करप म्हाका असो संशय आसा की हे गोंयचे लोक न्हय, खंयचे भायले लोक आसा पळय जे गोंयांत स्थायीक जाल्ले आसा किंवा तांच्या मनान कोणी तरी घाला की बाबा खंय तरी एक हें करुया, आमचें वेगळें शासन करुया म्हणून. ह्यो गजाली ज्यो तकलेन दृश्टिकोनान येता पळय ताका लागून हे वाद विवाद जाता. आनी म्हाजे सगळ्या लोकांक हे गोंयच्या लोकांक विनंती आसा की ह्या असल्या गोश्टींक केन्ना बळी पडूं नाका. कित्याक हें जें आसा पळय आमच्या आयुश्याक वर्सान वर्स 1000 वर्सां चलती प्रत्येक पिडयेचें, कळ्ळें, चलत आसा आनी चलतलें फुडें. झगडून हें करून फायदो काय ना. गोंय खंयचे खंय राज्य आमचे भारत देश खंयचो खंय पावलो पळय, पण आमी अजून समज हातून झगडत रावले न्हय, कोणाचें कांय नुकसान जावचें ना. ते पुलीस FIR करतले, आमी कंप्लेनी घालता, हातून बिजी उरतले. सो बेस्ट कितें सांगता, कोणाच्या बद्दल कोणी कांय उलोवचें न्ही देवा बद्दल, आनी कोणाच्या खंयच्या देवा बद्दल कोणाचो आसूं हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव तितलोच रिस्पेक्ट ताका प्रत्येकाक आपल्या धर्मा बद्दल देवा बद्दल आसा तेंचो सांबाळून दवरा. आमी क्रिटिसायज करपाक आमी कोण तांच्याकून व्हडले जावन दिसूंक ना. सो ताका लागून एक मर्यादा दवरा आपल्या प्रत्येक गोश्टीक आनी सगळ्या देवाचे समभावा हितून सगळ्यांनी आदर करून सगळे हे करून दवरा. तांचो रिस्पेक्ट प्रत्येक जर आपल्या जाग्यार दवरात ही विनंती सगळ्या. एप्लिकेशना खातीर आमी म्हापसा कोर्टान येयल्यो आनी जजा समोर जेन्ना प्रेजेंटेशन केलें की जजान सांगलें की तुमी रिटर्न आर्ग्युमेंट्स सबमीट करा, आपूण ओरल आर्ग्युमेंट्स घेयना. आनी त्या प्रमाणे आतां 5 तारखेक इव्हिनिंग ते रिटर्न आर्ग्युमेंट्सा खातीर दोतोराक एंगेज केल्लो आसा. आनी म्हाका एक सांगून दिसता की धर्म म्हणजे एक अपुची कोडी, तिका बरे तरेन सांबाळून दवरूंक जाय. कितें खंयच्या धर्मा बद्दल जर उलयत जाल्यार तेजे पयल्यान पयलीं मनशाक ज्ञान जाय. ज्ञान जावन ताका एक ठरावीक रेशे पर्यंत उलोवंक शकता, ताका कॉमेंट्स मारपाची गरज ना. कारण हे गंभीर विशय आसा आनी गंभीर विशय आमी पयलीं एक 10-15 वर्सां पयलीं अशें गोंयान अशें कलह जायनासलो. पूण आतां बेस्ट एक निमित्त करून धोचा मा करतात आनी झगडी करतात. दॅट इज नॉट गूड फॉर सोसायटी. सोशल हार्मनी दवरप हें आमचें प्रायमरी कर्तव्य, फंडामेंटल कर्तव्य आसा आमचें. आनी त्या दिशेन समज एक मिसअंडरस्टँडींग कितें जाल्यार बरे तरेन सॉल्व करूंक जाय आनी शांतता दवरूंक जाय. कारण गोमंतक हा शांतते खातीर प्रसिद्ध आसा. ही शांतता बरे भशेन रावची आनी कोर्टाचो निर्णय निश्चितपणान आमच्या वाटेन आसतलो. देवी लयराची कृपा आमच्या फाटसून आसा. तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट आहा.